हॅलो गोंयकारा, आज आमी गोंयची दाळ करूया. ही मासूर दाळ म्हणटाय तेका, रेड लेंटील म्हणटाय. ही आमगे मांयक सदां दिताली, सो आमी ते भाशेन करूया. सो तेका जाय तुका जाय ते भाशेन तुज्यान सुबेज करूं आतां, पूण हांव ती थोडीशी कोतां. 150 grams ऑफ दाळ ही मातशी वॉश कर. टू स्पून डेसिकेटेड कोकोनट, नाजाल्यार तुका नाल्ल आहा जाल्यार नाल्ल घाल, ना खोबरें म्हणटाय फ्रेश घाल. 1 teaspoon ऑफ क्युमीन सीड वा जिरें. 12 करीपत्ता आहाय तेका, ही तुका फ्रेश आहा जाल्यार फ्रेश घाल. एक ग्रीन चिली, 3 फ्लेक्स ऑफ गार्लीक, ही मॅश करून पडटली, ना तूं ग्राइंड कर. एक टोमॅटो चॉप, एक ऑनियन चॉप, सॉल्ट टू टेस्ट, ऑयल, पिंच ऑफ टर्मरीक जाय तेका, ना हळद म्हणटाय तेका आमी, आनी 1 कप उदक आहा तेका, नाजाल्यार तुका सुबेज जाय जाल्यार सुबेज उदक घालूंक पडटा तुका. आनी मागीर जाल म्हणटरी मागीर स्प्रिंकल कर ही कोरिएंडर फ्रेश वयल्यान घायल्या पुरो. सो आतां तेल घायलां, तेल ऑलरेडी तें गरम जालां. सो तेल घायल म्हणटरी ही करीपत्ता पयलीं घाल, तेच बरो तो वास वता, मागीर ती शिजना, मागीर ती बरी भाजना. ते बरो वास येता, कित्याक मागीर तें सगळें तें कच्चे जाता, बरें भाजना तें. सो करीपत्ता सुद्दां पयलीं घाल. करीपत्ता तुगे जितली आहा जाल्यार ओली आहा जाल्यार मातशें ड्राय करना, उदक सगळें तेलांत मान येता, दोळ्यांचें येतलें. मागीर तुगे क्युमीन सीड घाल. मागीर तुगे ऑनियन घाल, टोमॅटो घाल, ग्रीन चिली घाल. सो ऑनियन घाता. तेजेर हांव ग्रीन चिली घाता, टोमॅटो घाता. सगळो हांव बरो सॉफ्ट बरो मातसो भाज दिया. ते बरो भाजत म्हणटकीर मागीर हांव गार्लीक घातलें, टमाटां गार्लीक घातलें. मातशें हें जावं दिया, मातशें. आतां मातशें हाफ भाजलो मसालो, आनी आतां हांव मॅशरान घालून हांव गार्लीक हें करता. एका लसणी जाय, एका आलें वो जिंजर नाका. आनी मागीर बरो मेळोय. बरो मातशें भाज दिया. हो मसालो बरो भाजलो आतां हांव, आनी आतां पिंच असो टर्मरीक उडयता तेका, चड घायनाका. सो टर्मरीक घाल म्हणटकीर मातशें मेळोय. आनी मातशें आनी एक 2 मिनट मातशें भाज दिया बरो. आतां ही दाळ हांवें बरी धुयल्या, आनी हांव दाळ घातां. तो टर्मरीक ऑलरेडी बरो बॉयल जालो. आनी बरें मेळोय. आनी हांव आतां कोकोनट घातां, आनी आतां तुका सॉल्ट घातां. आनी मागीर तूं चोय तुका सॉल्ट कितू हें जाय तें. सो हांवें तें सॉल्ट घायलां, हाफ टीस्पून सॉल्ट आहा तें. आनी हांव तें 1 कप उदक घातां, फुडें सुबेजी जाय पडटा न्हू उदक. सो तें 1.5 उदक आहा हें आतां सगळी दाळ मातशें 1.5 उदक घायलां. बरें मागीर जाय जाल्यार हांव तुका मागीर सांगता आनी एड केलें जाल्यार. सो आतां हें बॉयल करूंक घाता. सो ती दाळ चोया तेका. सो दाळ जाली ती, हांवें येदेशें मीठ सॉल्ट एड केलां टेस्ट चोवपाक, आनी एक हाफ कप उदक घाल तेका. सो सगळें मेळून 2 कप हांवें उदक घाल तेका.
आनी चड पातळ करूं नाका ही भाशेन दाट व्हरोंक जाय ती आनी दाट जाल ती आनी मागीर तेजे मागीर सर्विंग मागीर बॉलान घाल ती आनी मागीर वयल्यान कोरिएंडर घाल दाट जाली आनी ही मातशी दाट चुचोय तुवें सारकी एन्जॉय जातलो खावपाक देव बरें करूं